आपल्याला सोड मागीर गाडी कामांक थेयलाच होती लाईट गेल्या ताका घेऊन हॉस्पिटल आणि 2 वरां कशी स्पेंड करू केक मीन सांगलेले याद येयले बिजाक वयता तो हेलो जी नमस्ते जय श्रीराम वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग सो आयज उठलो एका कॉला खातीर एक जाली बट सकाळी उठलेलो 7:30-8 सुमार ब्रश बीन केले तोंड धुतले चाव पिलो आणि 9 म्हटल्यार परत न्हिदलो सो आतां वयता महादेवा काडपाक तेणेन आपली गाडी कामांक थेयला सो ती ताका पिकअप करता आनी ताका घेवन येता ओके गायस ओके घेवन येयलो हांव आनी पावलो घरा आनी हांगासर बिरयानी सुद्दां येयला सकाळी उठल्या आयज बिरयानी तुम्ही पळोवंक शकता टेप लायला सोड मागीर ओपन करता आनी हांगासर सकाळ फुडें ओम दनपार फुडें ओम तुजी सकाळ आतांच जाला रे कित्याक डोळे उघडले तेन्ना उठलो कौन है ये लोग कहां से आते हैं सो गायज स्पेशली फुलां घालपाक बास्केट घेतले आनी तातूंत त्या गार्डनान अशें वयतले फुलां काडपाक अशें आनी एक फुलां गोळा करून हाडटले आनी देवाक घालतले पळय तोंड पळय तुका दिसता रे बरें आहे फुलां घालपाक तो दोणो बरो आलो रे खंयचो दोणो ग्रीन तो खंयचो रे तर नॅचरल DIY तो ओके व्लॉगान दाखयला तो तो मनीस पळोवंक शकता तो उठ रे सायडीक राव तो मनीस आत्तां देवला तो सो घरांतली लायट गेली आनी तो कितें तरी ते नाल्लाची कितें काडी सो ते नाल्लाचे पिंड वायरीचेर पडले ना सगळ्यांची लायट गेला घरांत पावसा दीस म्हणून मागीर ते इतके थंड जायना सारकें करना रे कितें जाता जाणा की लायट कितें म्हणटात ते गेली बट सगळ्यांची वचोना सगळ्यांची लायट आहा बट आमचीच गेली तेन्ना वायरीचेर ते उडयले आनी अरे पडले आतां पळय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा फोन मारून नाजाल्यार आमकां मच्छरान न्हिदचो पडटलें कित्याक की सांजची अरावंड 4:30 तरी जाली आतां सो गायज आमी आतां पिपोक घेवन हॉस्पिटलान येयला पिपो कोण पिपो इज अ डॉग ओमाचो कुत्रो सो ताका घेवन हॉस्पिटलान येयला आनी ओम हॉस्पिटलान गेला सो आमी वेट करता भायर आनी महादेवा पळय आतां कितलो टायम लागता तो आयचो ब्लॉग चड कांय करूंक गावूंक ना ह्या जाग्याचेर हांवें 3-4 फावटी व्हिडिओ काडला आतां आमी तेजी गाडी हाडूंक वयता हांव चलयता येता फाटल्यान बसता खूब बोरींग दीस आसा तुमकां कितें सांगू आतां हेज्या गाडयेची हेडलायट जावपा आनी 2 वरां आसा आनी एका वाटेन पावस येवपाचो तुमी पळोवंक शकता बट थंयसर भुरगे खेळटात पळया क्रिकेट आतां आमी रावला 2 वरां कशी स्पेंड करूं केक हांगाच्यान परत घरा कडेन वयता जाल्यार 20 मिनटां आनी 20 मिनटां परत येवपाक वचपाक म्हटल्यार जालो थंयसरूच वर सो एका वरा खातीर घरा वचून फायदो ना आमी वेट करता हांगासर साला ये दुख काय खत्म नहीं होता बे वीस मिनटां जाली आतां आमकां हांगासर आमी रावला सो मातशें आनीक टायमपास करूया मातशें बरें दिसता हांगासर वेदर पळोवंक शकता म्हणजे जसो की तुमकां वेदर दाखयलो चड बरो वेदर आसा वी आर एन्जॉयींग इट वी आर चिलींग सो तुमी पळोवंक शकता पावस येयलो आनी आमी आतां मातशें काफ्रेल पोळी खावपाक रावला पावसाचे शेड पळोवंक शकता शेड व्हडली ना पूण अरेंजमेंट करता आमी फक्त आमचें दिसता ते स्पॉट आयज मम्मीन सांगलेलें याद येयलें की पॉट भितर घाल मम्मीचे ऐकलेले आणि बायलेचे ऐकलेले आयज पॉट भिजचे नासले माझे The struggle was real. काफ्रेल पोळी येयली आनी आमी आतां काफ्रेल पोळी ट्राय करता पावस पडटा आतां लागो पावस आतां आनी कितलो म्हणून रावतलो आनी आतां कॅमेरार उदीक पडला काय ना खबर ना लास्ट विडियोन कॅमेरार उदीक पडलें हांगासर बट आमी रावूं शकना कित्याक कितलो रावता तेज्या फाटल्यानूच सारकें ओलें आतां तो ट्राय करे कशें लागता तो घेतला ओके तो बी घेतला पण आमी हते वचून मातशें सावळे वचून उबे रावता नाल्यार थंय उदीक लागतालें
आणि अर्धो पाव आमचो वलो आलो. टेस्टूय बरें हा. खूप खूप भरला, खूप म्हणजे खूप पोवू शकता तुम्ही. कशें हा रे पळय सांग. बरें हा, चड भरला. पाऊस काय रावना जसं की तुमकां पळोवन. आता आमी वयतात ते तेजी गाडी जाल्यार पळयता पिकअप करता आनी आमी चल्ले घरा. बिजाक वयता. हांव भिजू शकता की त्या घराचो नांव वयर बट ताका पळयलो मी बसोंक जाय सो तशी या मरे भिजात या मरे. सो आयचो ब्लॉग हांगासर सोंपयता आनी आयच्या ब्लॉगान चड कांय नसलें आनी ब्लॉगूय शॉर्ट आसलो. पूण तुमी अजून मेरेन कोणी कोणी पळयला तांकां थँक्यू सो मच मना काळजाच्यान. आनी हांव तुमकां मेळटा फाल्यांच्या ब्लॉगान. बट अजून मेरेन कोणी सबस्क्रायब करूंक ना वचून सबस्क्रायब करा, लायक करा, शेअर करा आनी घंटा दामूंक विसरूं नाकात.